देव बरो दिसत्यो तुमकां सुमेस्तांक सर्गीच्या राजा विशांत जेसू ख्रिस्त आमकां सांगता. एक पूर्ण दवरल्या दिरव्या बरी एकल्याक ते मेळटा आणि तो परत ते पूर्ण दवरता आणि आस्त बदीक विकून ते शेत मोला घेता. आणि एक मोतया बरी म्हणी येते एक सावकार मोती सोदता आणि मोलादीक मोती मेळटाना सगळ्यान तो विकता आणि ते मोती तो घेता. वय सर्गींचे राज म्हळ्यार जेसू ख्रिस्त सावन आसा. ह्या संवसारांत कोणाय कितें जोडूंक जायना बगर देवानंच आमकां तें ताणें ओतून दिलां धाराळ रितीन. जेसू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरतल्या हर एकल्याक हें सर्गींचे राज अनुभव करूंक जाता ताच्या आत्म्यांत आनी ताच्या काळजाचेर नवो सल्लो तो बाप करता. वय पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयल्यार मोइजे थंयसर उपादेशाच्यो त्यो सोल्ल्याच्यो फाळयो घेवन देवा लागीं उलोवन देंवत आसतना ताच्या मुखामळाची खात परजळटाली खंय. वय त्या सोल्ल्या मुखांत्र मरण मात्र येतालें. तर देवान दिल्लें तें सोल्लो, तो पोरणो तो सोल्लो मोइजेन हाडटाना, त्या फाळयांनी हाडटाना जर तर ताची मुखामळाची खात परजळटाली जाल्यार तर देवाची महिमा जेसू क्रिस्ता मुखांत्र आम्हा सर्वांकी पातक्यांक ताणें मोलाक घेतलां आनी पातकी जावन आसतनाच आमचो मोग केला आनी म्हज्या बदलाक जेसू क्रिस्त मेला म्हणून कोण जर तर भावार्थ दवरता आनी ताचे थंय ताच्या भितर ताच्या आत्म्यांत थंयसर नवो जीव येता आनी पवित्रोत्मो ताचे भितर येता आनी पवित्र आत्मो तर सर्गींचे राज ताचे भितर येता. तर सर्गींचे राज ताच्या भितर आयल्यार ताचे मुखामळ न्ही ताचे जिवीत आज आमचे मुखामळा न्ही आमचे थंयसर तोंडां न्ही बगर आमचे जिवीत परजळटा. कशें आमची कूड देवाच्या महिमे खातीर उपयोग जाता. केदाळा म्हाका ते मोती मेळटा. मोलादीक मोती म्हाका मेळटा. वय मोलादीक मोती मेळटा आसतना आमी सगळे इकून तें घेवंक आशेताव. तशेंच आमी सगळो संवसार सांडून सगळे संवसाराची आशा सांडूंक आमकां जाता कित्याक मोलादीक मोती जेसू क्रिस्त समचे जाता. देखूनच जेसू क्रिस्त म्हणटा खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसरच तुजें काळीज आसतलें. आज आमचें काळीज खंय आसा पळोवया. आज तुजें दिर्वें जर तर संवसार जाला जाल्यार खंडीत तुजें काळीज ह्या संवसारांतच आसा. जर तर तुजें दिर्वें जेसू क्रिस्त जाला जाल्यार सर्गींचें राज जालां जाल्यार खंडीत तुजें काळीज सर्गींच्या राजा कुशीक आसता. आनी जेसू क्रिस्त थंय निरीक्षा दवरून जेसू क्रिस्त बेगीनच येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हणली तसलो भरवोसो दवरून आमकां बाबार्ताची जिणी जियोंक साध्य जाता. आमेन.